मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा, सुकण्यांचें जिवीत पळयात, फुलांचें जिवीत पळयात, तांकां कसलीच धास्ती ना. देव फुलांक नेटयता, सुकण्यांक तांचें जेवण खाण तांकां मेळटा. कुशाल बरीत वाऱ्यांत ते उडतात. तेच भाशेन आमी देव आमचो पयलो हावेस आमच्या जिवितांत पयलो जागो आमी देवाक दिलो आनी स्वर्गीचें राज बांदूंक वावुरलें जाल्यार देव म्हणटा, तुमी कसलीच काळजी, कसलीच दास्ती घेवची गरज ना. हांव तुमकां पाळटलो, तुमची काळजी घेतलो, तुमकां सासणीक जिवीत हांवें बसायलां, हांव तुमच्या बरोबर आसा. तशें एक ल्हान भुरगें ताचें एक डॉल बावलें मोडलें जाल्यार, तुटलें जाल्यार तें आपल्या तें बापायस तांय दिता आनी म्हणटा, मातशें तें सारकें करून दी. पूण बाप जेन्ना सारकें करता तेन्ना तशें करूं नाका, अशे भाशेन करूंक जाय. बाप म्हणटा, तें हांव कशें करूंक शकता, तूं म्हणटा तशें करूं नाका, अशें करूं नाका, सारकें कशें जातलें? पूण भावार्थान देवाच्या हातान आमी आमचें जिवीत दिलें जाल्यार देव आमकां पोसयतलो, देव आमकां मार्गदर्शन दितलो, देव आमची काळजी घेतलो. तेच भाशेन एक बल्ब ताचे वायर सॉकेटान घालून तो इलेक्ट्रीक पावर सुरू करना जाल्यार बल्ब तो पेटोवचो ना. तेच भाशेन आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान दिना जाल्यार देव आमकां कसो पावतलो? आमी आमकांच जाय तें आमी करूंक सोदता, आमचीच खुशी पाळूंक सोदता. देवाची पेल्याची खुशीचे बदल आमकां कांयच पळोवन वचोंक ना, तर आमी मागीर जिवीत कशें देवा भाशेन जिवंक शकता? कुशाल जिवीत आमी जिवंक शकना. देखून देव म्हणटा, तुमचें जिवीत म्हज्या हातांत आसा तेन्ना कसलीच दास्ती काळजी घेवची गरज ना. हांव तुमकां सासणीक जिवीत दितलो आनी म्हज्या शिकोवणे प्रमाणे तुमी जिवीत जियेले जाल्यार सगळें सूख तुमकां अनुभवूंक मेळटलें.